रविदास पळ आता खात्री देवस्थानचो अध्यक्ष हांव आमची पारंपारीक जी घोडेमोडणी आसा वड्ड्याची ही वड्ड्याची घोडेमोडणी आमच्या होळयेच्या चवथी आसता आमी सगळे जे घोडे आसा पळय ते सातेरी महामाया रावणाथ आनी मडवळ असे 4 पिळगीचे 4 घोडे आसता आनी ते घोडे सगळे आमी न्हेसोवन हांगा चवाट्यार येता आमच्या वड्ड्याक आनी थंयसून मागीर आमी ते वाजवाणे घालून सगळे मागीर ते बाकीचे मानकरी आनी बाकीचे सगळे घोडे आमी सगळे घेवन रस्त्यान चलत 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 आमचो मूळ गांव आसा गांवतळी चवाटो हे चवाट्यार आमी येता आनी तो चवाट्यार येयल्या उपरांत थंय घोडे परत आमी सारके वेवस्थीत न्हेसयता मागीर तेची विधिवत पुजा करता आनी थंय पावली मारता आमी डिजर हो हो हा अशी पावली मारता आनी आमी 4 घोडे मागीर आमी परत घातले अशे आमी ते वचपाक वयता आनी अशें आमची पारंपारीक जी वाड आसा जी कराडच्या मळा कडसून ती डायरेक्ट भायलीपेटसून आमचो आरकार आमचे हे आसा शिमा आसा ते सिमा पर्यंत आमी वयता आनी थंयसून परत भायलीपेटेर आमची जी तेंची एक होळी आसा भायलीपेटकारांची ती होळी ते परत सिमा अशे आमची 5 फेरे मारता आनी ते 5 फेरे मारून जाल्या परत आमी वडा कडेन वयता आनी वडा कडेन सगळ्यांचे तेंची ज्यो सुवासिनी आसात ते घोड्यांच्यो ते तेंचे घोड्यांचे ते पांय धुतात आनी पांय धुल्या उपरांत थंय सांगणे कडेन वयता आनी सगळ्यांक थंय जे भक्तगण आसतात तांकां सगळ्यांक थंय तेंचे कौल प्रसाद दिता आनी थंय थोडी जी नवस केल्लो आसता घोड्या कडेन ते नवस थंय कोण कोण केल्लो आसा थंय ती नवस आपल्या घोड्या कडेन सांगतात आनी त्या प्रमाणे ते नवस तांच्या सांगल्या उपरांत तांकां तो प्रसाद थंय दिलो वयता थंयसून मागीर तशेंच आमी परत कराडच्या मळा वचून परत ते आटले ते गांवतळी ते होळी आसा आमची ते होळये पर्यंत थंय येता आनी होळये कडेन येवन ते घोडे परत ते सोडयता आनी मागीर परत आटलेशे परत आमी तर चवाट्यार वयता आनी चवाट्यार गेल्या उपरांत थंय मागीर ते व्हडल्या घरचे आमचे आसात तांकां थंय कौल दिता आनी कौल दिल्या उपरांत थंयसून घोड्यांची म्हणजे विसर्जन जाता तशेंच मागीर ते घोडे जे आसा ते आपल्या फॅमिलीन आपल्या कुटुंबान जे वचोन तांकां थंय पांय पडटात आनी तेंचे आशिर्वाद घेतात आनी थंयसून मागीर आमची घोडेमोडणी सांगतात. घोड्याची ती ताटी बी आसता ती प्रत्येक वर्सा नवीन करता. घोड्यांची ताटी जी आसा पळय ती आमची जी आसा ती बांबूची ताटी आसता. बांबूची ताटी आसता ते जे वर्सलकार आसता ते आपले परीन ते करतात. अशी कितें आसता हेजी ताटी फुडल्या आसा तो वापरता तेजी तो वापरता अशें आमचें ते चालू आसता पूण चडशे नवीन करिना तेच आमी ताटी वापरता. आनी पाकोडी आसता ती पाकोडी ते रतन आबोल्याची जी आसात आबोली तेज्या पासून ती आमची पाकोडी केल्ली आसता. आनी घोडेस्वार आमचो आसा पळय ते घोडेस्वाराचे सामके शिवाजीच्या टायमाचे जे आसा वेश आसा ते वेश परिधान करून ते घोडेस्वार हांगासर रोडटा. तुम्ही पळयतात GNH. जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस आणि सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. पळय